मायनिंग बंद जाल्ल्यान त्या वाठारांतले लोक शेतां भाटाक लागल्या। साखळे कुडणेची मळीक फामील फाटल्या 2 वर्सां सावन शेत करता। पोरू परस अंदू पीक बरें आयला। भेंडे आनी घोसाळी लायतात। पीक हॉर्टिकल्चराच्या गाड्यांचेर वता। भरपूर म्हणपा इतली जोड नासली तरी फामिलीच्या 2 वेळच्या पोटापाण्याची वेवस्था बरेपैकी जाता म्हूण मळीकाच्या फामिलीचो अणभव। गेली 35-40 वर्सां हांगासर आमची जागा पडींग आसली। तेज्या पयलीं आमी आमचे जाणटे म्हणजे बापूय म्हण हांगासर भात नाचणो काडटाले। जेन्ना मायन हांगासर बंद जाली फाटल्या 2-3 वर्सां आमी हांगासर एक बाबा ही जागा खूब असा पडींग आसा म्हणून कितें तरी आमी एक उत्पन्न घेवया। आमचे जे 4 जाण भाव आसा आमी सामुहीक पद्दतीन म्हटल्यार ही शेती करूया म्हणजे पळोवया बाबा की आमकां ती किफायतशीर जाता ना ती। त्या बरोबर आमी परू कमी प्रमाणात केली आणि मोठ्या प्रमाणात केल्या उपरांत आमी ही जी जमीन आसा की 2000 स्क्वेअर मिटर आमी भेंडी आणि दोडक्याचे पीक घेवपाक सुरवात केले। जे आमचे पीक जाता ते पीक आमकां खंय तरी बाबा मार्केटाक सोदचें पडना की आमकां हॉर्टिकल्चर आमचे साखळे प्रोक्युरमेंट सेंटर केल्लें आसा। तेन्ना आमी प्रत्येक दिसा आमी वचून हांगासर प्रोक्युरमेंट सेंटराक आमी ही भेंडी घालता। सकाळी आमी हांगासर 6:15 सुमार येवन हांगासर 8 पर्यंत आमी भेंडी काडटा आनी मागीर साखळे हॉर्टिकल्चरान दिता। पयलीं हांगा कितें जायत आमी कांय करूंक पावनासले कित्याक जाणा कामाक वतात तेवटेन आनी हांगा मायनिंगाचो धुल्लो। इनकमाच्या बाबतीन म्हणजे थंय वांगडाच भरपूर पयशे मेळचे ना पयलीं सद्या कित्याक आतां सद्या आमी इल्लें पयलीं हें करचें पडटा आनी घरा कडेन रावतले ते हांगा येयल्या उपरांत एक 50 ना मेळो पूण 25 तरी मेळटा न्हू। फोमेंतो ऑल इंडिया बुद्धीबळ सर्तीच्या 8व्या रावंडा उपरांत महाराष्ट्राचो समीर कातमळे 7.5 पॉयंटां सयत लिडींग सुवातेर आसा। सर्तीचो निमणो रावंड आयज जाता। ही सर्त पणजेच्या रुद्रेश्वर संस्थेन मिनेजीस ब्रागांजा हॉलांत घेतल्या। सोमारच्यान महाराष्ट्राच्या इंटरनॅशनल मास्टर समीर कातमेळेन फॉर्मान खेळपाक सुरवात करीत मंगळाराय बरो खेळ केलो। 8 रावंडा उपरांत समीराचे 7.5 पॉयंट जाल्यात। 7व्या रावंडात समीरान आदलो लीडर इंटरनॅशनल मास्टर हिमांशू शर्माक मारलो पूण 8व्या रावंडात समीराची सौरभ खर्डे कडेन गेम ड्रॉ जाली। दुसऱ्या सुवातेर रेल्वेचो सौरभ आनी हरियाणाचो साहिल टिकू आसात। तांचे प्रत्येकी 7 पॉयंट जाल्यात। गोंयचे एम भारत आनी अमेय ओदी बरी झूज दितात। एम भारताचे 6.5 पॉयंट जाल्यात जाल्यार अमेय साहिला कडेन हारिल्ल्यान 6 गुणांचेर आसा। प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी। इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता। पळयत रावात प्रुडंट। नमस्कार।